Stotram Chapter 22 बोऱ्या मनशाचे हाल आनी बोरवासो. म्हज्या देवा, कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय? हांव आपयत आसां, पूण तूं पयस रावलाय. म्हज्या वळवळ्यांनी बोब मारतां, तरी तूं कान दिनाय. दीसभर देवा म्हज्या उलो मारतां, पूण तूं म्हाका जाप दिनाय. रातभर उलो मारतां, म्हाका थारूच ना. तरी देवा, तूं भोव पवित्र, आनी इस्रायल तुजी वाखाणणी करीत आसा. तेंच तुजें शिवासन. तुजेर आमच्या पुर्वजांनी आपलो विस्वास दवरलो, आनी विस्वास दवरलो म्हणून तुवें तांकां सुटका दिल्याय. तुका उलो मारलो तेन्ना तुवें तांकां सोडयल्याय. तुजेर तांणी विस्वास दवरलो आनी कदींच ते फटोवले नात. पूण हांव पळय मनीस न्हय, हांव जालां शेणांतलो किडो, लोकां मदें लोजेक पडलोलो, मनशाच्या केण्ण्यांचो माल. म्हाका पळयतात तितलीं म्हज्यो मस्कऱ्यो करतात, म्हजीं खेबाडां करतात, म्हाका केंदून तकली हालयतात. सर्वेस्पराचेर पातयो नासलो तर सर्वेस्परान म्हाका निवारचो. सर्वेस्पर ताचो इश्ट जाल्यार ताणेंच ताका सोदोवचो. ओय, तुवेंच म्हाका कुसव्यांतलो भायर काडलोय. तुवेंच म्हाका म्हज्या आवयच्या हड्ड्याक लायलोय. जल्मांत हांव पळय तुजेच स्वाधीन हांव आसलों. म्हजे आवयच्या कुसव्यांत थावन तूंच म्हजो देव. म्हजेर आकांत आयला, पयस रावूं नाका, म्हाका तेंको आदार दितलो कोणूच ना. कितलेच बैल म्हाका संभोवतीं चेंचतात. भाशणाचे दारून बैल म्हाका वेदो घालतात. झोंपय मारतल्या, दावलां मारतल्या, धेंकोर घालतल्या शिवांवरी म्हाका गिरासूंक आपलें तोंड उगडटात. सुकूंक पावलोले झरी सारको विरून वेता जीव म्हजो. सुटून गेल्यांत सगलीं म्हजीं आडां, म्हजें काळीज मेणावरी म्हज्या हड्ड्यांत कोडोन गेलें. कुंभाराचे भाजलोले मातये भाशेन म्हजो गळो सुकून गेलो. जीब म्हणल्यार ताळयेक चिकटोल्या. कितलींशीं सुणीं म्हजे भोंवतणी, निश्ठूर मनशांचें पेडणें म्हाका धाड घालता. म्हजे हात आनी पांये ते विदतात, आनी मन्नाचे तोंडीर म्हाका पावयतात. सगलीं म्हजीं आडां म्हाका मेजूंक मेळटात. हो लोक म्हाका दोळे लावन पळयता, आनी खुशी जावन नाचता. म्हजीं आंगावळीं आपणा भितर वांटतात, आनी म्हजें आंगलें कोणाक पडचेंदाचेर फांसो उडयतात. तूं तरी सर्वेस्परा म्हाका एकलो सांडूं नाका. तूं म्हजें बोळ बेगोबेग म्हाका पाव. उबारलोली तोर्साद मhojêveli पयस काड, आनी म्हजो babddo जीव ह्या sunneanchea chopkeantlo vattai. शिवाच्या तोंडांतलो म्हाका सोडय. बैल म्हाका शिंगांनी हांकूंक येतात, म्हाका धोळदिऱ्याक निवार. म्हज्या भावां भयणीं मदें तुजें नांव परगट कोत्तलों. ताची जमात भोत्ता तेन्ना सोबे माजार तुका वाखाणटलो. सर्वेस्पराची भक्ती कोत्तल्यानो ताची स्तुती करात. जाकोबाच्या समेस्त भुरग्यानो ताका मान दियात. इस्रायलाच्या भुरग्यानो ताचें वंदन करात. कित्याक ताणें दुबल्याचे दुर्बळकायेची कदींच बेपर्वा केली ना. केण्णी केली ना, ताका आपलें तोंड धांपलें ना. पूण दुबल्यान ताका उलो मारलो तेन्ना ताका जाप दिली. व्हडले सभेंत तुजी हांव स्तुती कोत्तलों. ताची भक्ती कोत्तल्या मुखार म्हज्यो आंगवण्यो पाळटलों. गरिबांक दादोशी जायसर खावंक जेवंक मेळटलें.
सर्वेस्पराक सोदतात तीं ताका वाखाणटलीं, तांचीं काळजां शांतीन जिवंक सदांकाल. सगळी प्रिथूम शेकांचेक सर्वेस्पराचो उगडास करून तांचेशीं पोत्तून येतली. सगळीं राष्ट्रां मेलून तांकां पांयां पडटलीं. कित्याक सर्वेस्पर राजवट चलयता, राष्ट्रांचेर पदवी चलोवपी एकलोच तो. ताका पांयां पडटले संवसारांतले सगळे व्हड व्हड मनीस. मातयेक पावतलीं तीं समेस्त ताचे मुखार मान बागायतलीं. आनी म्हजो आत्मो ताचे खातीर जियेतलो. म्हजीं भुरगीं बाळां ताची चाकरी कोत्तलीं. फुडल्या पिणकांक सर्वेस्पराची खबर परगटतली. अजून जल्म येवंक नासलेले परजेक तांचें बरेंपण अशीं गाजयतलीं. हें सगळें केलां सर्वेस्परान. देवाचें उतर हें.